NIOन 2024 म्हादय डायवर्ट केल्यार गोंयाचेर काय व्हड परिणाम जावचो ना असो अहवाल सादर केल्लो. उपरांत गोंयांत बरोच बोवाळ जालो. सगळ्या राजकारण्यांनी हाका खर विरोध केलो. ह्या अहवालाचो सुप्रीम कोर्टान चलपी केसीचेर परिणाम जावचो ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें. आतां NIO सांगता हो फकत एक रिसर्च पेपर आसा, हो अहवाल न्ही खंय. म्हादय डायवर्ट केल्यार गोंयाक व्हड लुकसाण जावचें ना अशें सांगपी रिपोर्ट NIOन सादर केल्लो. ताका गोंयकारांचो खर विरोध चल्ला. आमची म्हादय आमकां जाय अशी घोशणा करपी मोर्चाय काडले. म्हादय कर्नाटकाक दिल्यार गोंयाचेर कितें परिणाम जातलो हें पर्यावरण तज्ञ राजेंद्र केरकारान सांगिल्लें. जाल्यार आतां सुत्रां प्रमाण हो फकत संशोधन पेपर अहवाल न्ही हें स्पश्टीकरण NIOन दिलां खंय. तेंच्यांनी ज्यो उपाय योजना तितून सुचयल्ले आसा तितूंतल्यान म्हाका हास्य काय रडचें हें कळना की येदे व्हडले शास्त्रज्ञ जे आसा तेंच्यांनी त्या वाठाराक भेट दिवपाक जाय आसली आनी तुमी जेन्ना जबाबदार अहवाल प्रकाशीत करता तेन्ना त्या वाठारांतल्या लोकांचो त्या गजालीन आस्पाव करपाक जाय आसलो. कारण आमी जेन्ना निबंध लिहिता तेन्ना तो निबंध वस्तुनिश्ठ जावचो आनी तेतून खंयच्याच पक्षाची बाजू घेवची न्हू ही जबाबदारी त्या लोकांची आसली. पूण त्या शास्त्रज्ञांनी ते तशें करूंक ना आनी एकंदर जो अहवाल बरयल्लो आसा तेतून तेंच्यांनी बरयला की पर्यावरणाचेर वन्यजीवाचेर व्हडलेशे दुश्परिणाम जावचे ना. तुमी कशें सांगूंक शकता जावचे ना? कारण हो विशय जो आसा हो सद्या सर्वोच्च न्यायालयान पावलेलो आसा आनी सर्वोच्च न्यायालयान ह्या विशयाचेर आतां हेच्या फुडें निर्णय जावपाचो आसा. त्या शिवाय गोंय सरकारान केंद्रीय वन पर्यावरण हवामान बदल मंत्रालय आसा तेंच्या कडेन आपली बाजू मांडलेली आसा. राष्ट्रीय वन्यजीव सल्लागारान आजून लेगीत कर्नाटकाक परवाने दिवंक ना. कित्याक तांकां खबर आसा की हो टायगर कॉरिडॉर आसा, व्याघ्र भ्रमण मार्ग आसा आनी ह्या व्याघ्र भ्रमण मार्गान अशा प्रकारचो प्रकल्प येत जाल्यार कितें तेचे दुश्परिणाम जावंक शकता ही तांकां बेस बरी म्हायती आसा. हे जे शास्त्रज्ञ आसा ह्या शास्त्रज्ञांनी हो जो अहवाल तयार केल्लो आसा हो त्या संस्थेन बसून तयार केल्लो आसा आनी तांकां जी उपलब्ध म्हायती मेळिल्ली आसा त्याच्या आधारार केल्लो आसा. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.